राजकारणातलो सत्तेच्या राजकारणातलो एक महत्वाचो भाग असता तो म्हणजे राजकीय स्थैर्य मीन्स पॉलिटिकल स्टॅबिलिटी. 2012 सावन गोंयच्या लोकांनी, गोंयच्या मतदारांनी, गोंयच्या जनतेन पॉलिटिकल स्टॅबिलिटी पळयल्या. राजकीय स्थैर्य म्हणजे स्टॅबिलिटी, स्थिरता म्हणजे फक्त बहुमतच नाही पण स्थिर सरकार दिवपी बहुमत. मीन्स स्टॅबिलिटी वी कॅन डिफाईन एज qualitative stability, not just quantitative stability, because even if you have quantitative stability by parading majority of the MLAs, say 21 out of 40 in the Legislative Assembly of Goa, that does not guarantee you qualitative stability. हाज्या पयलीं बी बहुमतान सरकारां आयलीं आनी मागीर आमी पळयलें की सरकारा कडेन आंकडो आसा, बहुमत आसा, पूण क्वालिटेटिव्ह स्टॅबिलिटी ना. एकाच पक्षान 5-6 गट, 5-6 ग्रुप्स झुजत आसतना दिसतात, डिसेंट दिसता, मतभेद दिसतात, एकामेकाच्यो उखाळ्यो पाखाळ्यो काडपाचें दिसता. हें पळयलां चित्र आमी चडशें करून 1998 ऑनवर्ड्स टील 2012. आनी जेन्ना मनोहर पर्रीकर हे अकस्मात आमदाराचे मुख्यमंत्री जाले ऑक्टोबर 2000 ह्या वर्सा, ऑक्टोबर 2000, तांकांय बी क्वालिटेटिव्ह स्टॅबिलिटीची सामकी गरज दिसताली आनी तांणी परतून सांगलें की बाबांनो, मतदारांनो, म्हाका एकदां तरी तुमी मेजॉरिटीन निवडून हाडात रे बाबांनो, आपूण तुमकां क्वालिटेटिव्ह स्टॅबिलिटी दिता. आणि तसेच ते 2012 पासून तांणी दिल्लीक संरक्षण मंत्री पदाची, रक्षा मंत्री पदाची जबाबदारी घेवच्या पयलीं ती क्वालिटेटिव्ह स्टॅबिलिटी दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी तांच्या मुखार अशी जाप बी काडपाची अशी हिम्मत कोणाक जावंक ना. त्यामुळे स्थिर सरकार तांचे तितलो तेंप जवळ जवळ 2.5 वर्सां चलोवन मागीर लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक हांकां ती संदी दिवन मुख्यमंत्री पदाची कलप आमचे मनोहरभाई पर्रीकर हे दिल्लीक गेले आनी मागीर इल्ली इल्ली आमकां ती क्वालिटेटिव्ह स्टॅबिलिटी बहुमत आसूनय दिसना कशी जाली. पूण सरकार स्थिर आशिल्लें. एसेंब्लीन वोटींग बी जाता तेन्ना सगळे वोट्स मेजॉरिटीन पास जाताली, बिल्स बी आसात ती तशी करी लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी आपलो कारकीर्द आसा ती 2017 इलेक्शन जातासर तो पूर्ण केलो. आनी आमी पळयलें की 2012 उपरांत असो स्टॅबिलिटीचो, असो क्वांटिटेटिव्ह स्टॅबिलिटीचो असो सामको म्हणजे सरकार फाल्यां पडटा काय कितें असो प्रसंग केन्ना तयार जावंक ना. लोकांक खबर आसा की कितलेय जरी आमदार तुमच्या वटेन आसले तरी सुद्दां तो आंकडो पावना, केन्ना कोण फुटत आनी कितें जायत सांगूंक जायना. पण कितले प्रयत्न करून कोणाकच BJP लेजिस्लेचर पार्टी जी आसा ती फोडपाचो प्रयत्न कोणाचोच केन्नाच यशस्वी जावंक शकना. कारण ही एका संघटनेंतल्यान आयिल्ली ही पार्टी आसा. तें अशें म्हणजे खंयच्याय राज्यान सामकें म्हणजे जवळ जवळ तुमकां चित्रच पळोवपाक मेळचें ना की जशे काँग्रेसीचे कांय आमदार 8 जाण फुटून पक्षांतर करून दुसरे कडेन गेले, तशें जाल्लें तुमकां विरोधी पक्षान आशिल्ल्या तेलंगण जावं आनी सगळे कडेन ज्या ज्या राज्यांनी, पंजाब आनी बाकीच्या ठिकाणी ज्या जाग्यार भाजप विरोधान आसात थंय शिस्तीन ते विरोधाची भुमिका आसा ते करतात आनी मागीर तो पक्ष फोडून बिडून तांकां आपल्या वटेन हाडपाची बी अशें जावंक ना. थोडे अपवाद आसात पूण तातूंत आमी वचया नाका. आनी आमी इतलेंच पळया की मतदारांक स्टॅबिलिटी जाय, क्वांटिटेटिव्ह अँड क्वालिटेटिव्ह काय नाका 2027 वर्सा. आनी खंयची पार्टी, खंयचो पक्ष ही क्वालिटेटिव्ह आणि क्वांटिटेटिव्ह स्टॅबिलिटी दिवंक शकता. पहिली ती क्वांटिटेटिव्ह स्टॅबिलिटी म्हणजे 40तले
21 जागे जिखूकच जाय, पूण तातलो एक सभापती जाता म्हणटकीच मागीर सभापतीक मतदानाचो अधिकार फक्त टाय आसता तेन्नाच, दोनी कडेन जेन्ना जाता तेन्ना मत घालूंक मेळटा, नाजाल्यार ती निमाणे परिस्थिती अशी जाता की सरकारा कडेन 21-19 असले जाल्यार ते निमाणे 20-19च जाता आनी ते एक मत सामकें क्रिटिकल आसता. कोणी दुयेंत पडलो, पावसान पावंक ना, वीप ताणें मानूंक ना, कितें कारणां दिलीं, 19-19 जावंक शकता. हें आमी 1977 ते 19च्या काळान आमी क्वांटिटेटिव्ह स्टॅबिलिटी कितली गंभीर आसता प्रकरण तें पळयलां. मगो पक्ष आनी काँग्रेस आनी जनता पार्टी बी हे थंय आसतना विधानसभेन आमी पळयलां वॉट इज द मिनींग ऑफ क्वालिटेटिव्ह एंड क्वांटिटेटिव्ह स्टॅबिलिटी. म्हणटकीच मोस्ट इम्पॉर्टंट फंडामेंटल क्वेश्चन इज whether people are used to quantitative stability under the BJP party rule since March 2012 up to now, and whether they aspire, they crave for, they expect. तांकां अशें दिसता की आमकां 2027 ते 32 ह्या काळान सरकार उडय, दुसरे घडय, सरकार उडय, मागीर राष्ट्रपती राजवट लाय, दुसरे घडय, अशी नाटकां पयलीं जी गोंयकारांनी पळयल्यात ती जायनासतना एका स्थिर पार्टीचें सरकार येवचें. आतां दुसऱ्या वाटेन कितें आसता की आमकां खुबश्या फावटी पातळ भाजी आनी खतखत्यांचो विचार करचो पडटा. पातळ भाजी म्हणजे ती बरी लागता, खावपाक बरी आसता, करपाकय व्हडले ते चणे भिजत घाले, उकडले, बरे मोव जाले आनी मसालो बरो गोंयचो गरम मसालो जो खास हाताक वास येता बरो आनी तोंडाक सुद्दां रूच येता, अशा तरेची ती पातळ भाजी चडशी करून गांवांतच ल्हान ल्हान हॉटेलांनी आमकां मेळटा. ती सिटीन तें सामकेंच तांणी कढीपत्ता बी घालून पातळ भाजयेचो गोंयच्या आमचो फॉर्म्युलाच बदलून उडयला. म्हणजे आतां हुमणान सुद्दां करबेल घालून आतां तें गोंयचें हुमण फिश करी म्हणून असली प्रकरणां दिसता. हें जें कितें फ्युजन हुमण आनी फ्युजन भाजी बी जी करूंक लागल्यात तातूंत गोंयकारपण, गोंयच्या जेवणाची संस्कृताय खंयच दिसना. म्हणटकीच पातळ भाजी म्हणजे कशी, तर ती एक स्थिर, एक फेवरीट लोकांची डीश जाता ती. म्हणजे आमकां पातळ भाजी आमकां खावन असो मातसो वाज आयलो तरी बी पातळ भाजी खातना आमी चपाती, पोळे, सान्नां, इडली, मागीर आंबोळी, पाव, उणो, पोळी असलें कितेंय वापरूंक शकता, भाकरी, कायलोळी, खूब पद्दतीन आमकां पातळ भाजयेचो आस्वाद घेवपाक जाता. म्हणजे 2012 पासून आमी पळयतात की एक स्टेबल गव्हर्मेंट म्हणजे एक पातळ भाजी अशा स्वरुपान हांव अशी म्हणटा की पातळ भाजीच्या भशेनच खुबशे म्हणजे केन्ना केन्ना वांटप बरें जाता, केन्ना केन्ना वांटप बरें जायना. 2012 वर्सा वांटप बरें जालें, मसालेदार जाली भाजी. 2017 भाजी ती जवळ जवळ म्हणजे ती बिगडिल्लीच, ती 13 सीट आयिल्ले तांचे, पूण तांणी कशें तरी ते जमवाजमव करून हांगाचे थंयचे करून ते स्टेबल गव्हर्मेंट दिवपाचो प्रयत्न केलो. पूण ते क्वांटिटेटिव्हली आनी क्वालिटेटिव्हली स्टेबल गव्हर्मेंट दिवपाक जावंक ना. तरी कशें तरी गाडें ओडत ओडत 2017 ते 2022 पर्यंत व्हेलें. आनी ते कशें व्हेलें तें सगळ्यांक खबर आसा की कशा पद्दतीन ती क्वांटिटेटिव्ह स्टॅबिलिटी ती मातशी अशी मसालेदार भाजी जी मातशी बिगडिल्ली ती आमची पातळ भाजी, ती पातळ भाजी कशी लोकांनी पचयली ती त्याच हातून ती बरी लागना तरी 2017 ते 22. 2022 नंतर पातळ भाजयेचो फॉर्म्युला तोच आशिल्लो, पूण मागीर तातूंत चणे, कांद्याचो कितलो वांटो आशिल्लो आनी मसालो कितलो आनी हें तें आमकां कल्पना ना. पूण ती पातळ भाजीच आशिल्ली आनी ती पातळ भाजी बरी लागता. स्वयंपूर्ण पद्दतीन केल्ली भाजी ती, म्हणटकीच रुचीक भाजी ती. आनी ताका लागून ही पातळ भाजी आतां 4 वर्सां आतां लोकांनी सामकी आवडीन म्हणटा तशी रूच तिची घेतिल्ली आसा. आनी आतां लोकांक अकस्मात म्हणजे आतां बोवाळ सुरू जालो सगळो की कितें रे बाबा हें आतां 2012 पातळ भाजी खाली, 2013 पातळ भाजी, 2014 आमी मुखार दवरली पातळ भाजी, 15, 16, 17 पातळ भाजी, केन्ना मसालेदार, केन्ना वासूच ना, केन्ना रुचूच ना, तरी सुद्दां आमी ती बाबा पचयली, ना म्हणूंक ना. 2020 कोवीड आयलें तरी सुद्दां पातळ भाजी लोकांनी पचयली. वाद जाले, ऑक्सिजन सिलिंडर मेळना म्हणून शेकड्यांनी लोक मेले, तरी लोक रस्त्यार असो दिवंक ना. लोकांनी सहन केलें सगळें, लोकांनी कशें तरी आंगार काडलें. म्हळें की पातळ भाजी आतां आमकां सामकी संवकळीची जाल्ली आसा.
तर बरो वास येता पातळ भाजयेक. तसो बाकीच्या आतां टोमाट भाजी आनी कितें आसा ती लोक टोमाटां बरीच आसता अशी ना ती. म्हणटकीच ही पातळ भाजी 2012 पासून लोकांक इतली रुचकर लागिल्ली की ती मागीर कोविडान सुद्दां लोकांनी वेवस्थीत पद्दतीन त्या पातळ भाजीचो आस्वाद घेवन 2022 तांणी सांगलें की आमकां अजुनूय बी पातळ भाजीच जाय आनी कितलोय चॉयस जरी आसलो टोमाट भाजी कुर्मा भाजी बी तरी सुद्दां आमकां पातळ भाजीच जाय आनी दुसरें आमकां व्हेजिटेरियन हातून कांय नाका. नॉन व्हेजाचो तर प्रश्नच येना. म्हणटकीच आतां प्रश्न पडला की एकदमच गोंयान एक तरातरांचें वारें सुरू जालां आनी खुबशे जे भाजीचे मळे पिकयतात, बऱ्या तरेची वांयगी, टोमाटां, कोबी, नवलकोल म्हणजे गड्डे बिड्डे म्हणटात, नाब म्हणटात ते लायतात, कांदे लायतात, बटाट कोण लायना ते भायले हाडचे पडटा. म्हणटकीच खुबश्यो भायल्यो भाजयो, खुबश्यो गोंयांत जावपी आमच्यो थळाव्यो गोंयकाराच्यो भाजयो, मेड इन गोवा भाजयो. म्हणटकीच ह्यो सगळ्यो भाजयो ज्यो आसात रुचीक भाजयो गोंयच्यो त्यो भाजयो घालून मागीर एक खतखतें म्हणटा तशें एक कशेय पद्दतीन 2027 वर्सा ते लोकांक आतां त्या खतखत्याची रूच दिवपाक जाय असो एक विचार मुखार येवपाक लागला. आतां तें खतखतें जर करतलो जाल्यार त्यो भाजयो चिरपाक जाय वेवस्थीत आनी तातूंत कित्याक कितें घालूंक मेळना तुमकां. म्हणजे फ्युजन करपाक म्हणून आतांच्यो कांय सुनो आनी आतांचे कांय आमचे दादले रांदताय बी तेय बी आतां खतखतें रांदतात. ते पयलींचे जाणटेल्यो गेल्यो आतां ते सांगताले की अमके अमके जिन्नस तातूंत घालपाचे नासतात. दुदी घालात तुमी, तवशीं घालात तुमी, वांयगी घालात तुमी, हें सगळें घालपाचें खतखत्यान. म्हणजे खतखतें म्हणटा तें खरोखरूच गोंयच्या मातयेन जाल्ल्या सगळ्या तरेच्या भाज्यांचो सुवाद आशिल्लें एक रसभरीत अशें गोड आंबट तिखट ताची रूच आमी म्हणजे हांव आतां तुमकां आतां व्हिडियोचेर ती रूच कशी दाखोवंक अजून आमचे कडेन वास आनी रूच दिवपी अशें टेलिव्हिजन तंत्र येवंक ना. तें येतलें एक दीस होलोग्राफीक टीव्ही बी तसले मागीर आमकां कळटलें की हें सगळें आतां नवें टॅक्नोलॉजी आसा त्या बरोबर आमकां पळयत आसतना ते वासी येतात आनी ती रुची बी आमच्या तयार घोळपाक लागता. अशें टॅक्नोलॉजी येतली कांय वर्सांनी, ती कठीण अशी ना तातूंत. ती कशी आनी कितें तातूंत वचना नॅनो टॅक्नोलॉजीचो वापर करून बी सिग्नलाचो वापर करून. पूण मजा अशी आसा की आतां लोकांक 2027 खतखतें जाय, बरें रुचीक बऱ्या तरेन केल्लें खतखतें जाय. मागीर तें हायब्रीड आसूं फ्युजन आसूं तातूंत गोंयांत पिकनात तसल्यो भाजयो आसूं. राष्ट्रीय स्तराचेर खूब जी वेगवेगळ्यो भाजयो पिकयतात, बटाट पिकयतात, आलू म्हणटात ते, आलू गोबी जे गोंया भायर जे जातात, फ्लावर जाता, कॉलीफ्लावर जाता, टोमाटो जातात. गोंयांत तितली जायनात टोमाटां. वांयगी बरी जाता, आक्षीची वांयगी, ताळगांवची वांयगी खतखत्याक खूब बरी, कणगाचे कुडके खतखत्याक खूब बरे, भेंडे बरे, सामके बऱ्या पैकी भेंडे घालपाक जाता, तवशीं घालपाक जाता, भाजयेची तवशी म्हणून येता ती घालपाक जाता आनी घोसाळीं घालपाक जाता. अशी बऱ्या पैकी तुमकां नवरंगी, दसरंगी, बारारंगी अशी विचार करून बऱ्या पैकी तुमकां आतां रुचीक अशा तरेची खतखत्याची म्हणजे रूच जांकां आतां घेवपाची आसा 2027 तांचे प्रयत्न चालू आसात की हें बाबा पातळ भाजी 2012 पासून लोकांक आतां ती बरी दिसता, रुचकर आसा. पयसुल्यान सुद्दां ती शिजयता तेन्ना वास येता आनीक संवय जाल्या पातळ भाजयेची. म्हणटकीच आतां खतखतें नाका 2027 खतखत्याचो प्रयोग कित्याक करचो न्ही. आतां खतखत्यान आतां बटाटाच्यो फोडी कितल्यो घालपाच्यो, बाकीच्यो भाजयो कितल्यो घालपाच्यो, तातुंतल्यो गोंयच्यो खऱ्योच म्हणजे गोंयकारांनी मान्य केल्ल्यो भाजयो ह्यो कितल्यो घालपाच्यो आनी मागीर गोंयांत पिकना त्यो भायल्यो भाजयो आसात त्यो कितल्यो वापरपाच्यो आनी हो सगळो जो रेसिपीचो फॉर्म्युला जो आसा तो सारको एकठांय करून मागीर तें प्रमाण कशें ठरोवपाचें आनी मागीर तें खतखतें ताका तो मसालो घालूंक जाय. तो मसालो घालपी कोण हा खबर ना, रांदपी असो. म्हणजे प्रस्न पडला आतां की हे खतखतें रांदून वाडटलो कोण आनी लोकांक ताची रूच केन्ना चाखपाक मेळटली. म्हणजे रावल्यात सगळे फेब्रुवारी 2027 मतदान जातलें ताच्या पयलीं कितें तरी रेसिपी एकदाची खतखत्याची एकदाची तयार जावन रेडी आसतली आनी रटरटतलें रान्नीचेर तें जानेवारीन सुमार आनी मागीर तें रटतकीच मागीर लोकांक वास येतलो, अरे खतखतें शिजता रे. पूण मागीर जेन्ना सरकार जेन्ना म्हणटा आमी तेन्ना मागीर हे खतखतें क्वांटिटेटीव स्टॅबिलिटी, क्वॉलिटेटीव स्टॅबिलिटी हाचोय विचार करचोच पडटा न्ही. कित्याक आतां पळयात की ए पार्टी बी पार्टीन कितें तरी म्हळें म्हणून सामकी बेजार आसा आनी ती तुटून पडल्या.
सी पार्टी डी पार्टीन कितें तरी मेळ्ळा म्हणून सामकें बेजार आसा. आनी सी आनी डी भितर आतां सामकें झूज सुरू जालां. म्हणजे ए आनी बी, सी आनी डी, मागीर ए आनी डी, सी आनी बी, बी आनी ए, अशा पद्दतीन ए बी सी डी आमी सगळी परमिटेशन कॉम्बिनेशन जर करून पळयत जाल्यार अशें दिसता की ही स्टॅबिलिटी म्हणटा ती 2027 हें गणीत कोण सोडयतलो, हें कशें सोडोवपाचें. म्हणजे 2027 सरकार आसतलें तें स्टेबल आसतलें, स्थिर आसतलें काय 24 आनी 48 वरांतच सकयल पडटलें तें. आनी मागीर आमकां रोखडीच पातळ भाजीच बरी आशिल्ली म्हणून रूच येतली. अशें जावंक शकता न्ही की पातळ भाजीच बरी रे बाबा, हें नाका खतखतें, हें सामकें म्हणजे बेळशेलां मरे सामकें. आतां 24 वरान बेळशेलें मरे, वास पडला मरे, हें भायर उडोवचें पडलें आतां, हाका अर्थ ना कांय, शी होकार येतात मरे. म्हणटकीच खतखतें ते 2-3 दीस तरी बरें दवरून लोकांनी रूच घेवन रावंक जाय, मागीर आनीक ताजी रूच येता. आनी मागीर पातळ भाजीचो विसर पडटा. म्हणजे इल्ली लोक पातळ भाजी विसरूंक लागता. जशी जशी लोकांक खतखत्याची रूच लागता तशी इल्ली पातळ भाजी लोक विसरूंक लागता. आनी जर ते खतखतेंच जर बेळशेलें, वास मारूंक लागलो, आमट जालें सामकें, एकदम करपट ढेकर येवपाक लागले खतखतें 2-4 कुलेरां खालें तांणी कोणें तरी लोकांक, आनीक ताजी म्हणजे अजीर्ण जालें सामकें, नाका जालें सामकें अशें. आनीक मागीर लोक म्हणूंक लागले की 2027 वर्सान की कितें रे बाबा, हें पातळ भाजीच बरी आशिल्ली मरे, कितें खतखतें रे, खतखतें कांय फायदो जावंक ना. निमाणें बरें करून शिजयल्लें खतखतें आशिल्लें तें बेळशेलें मरे सामकें, फुकट गेलें मरे तें. आतां भायर उडोवचें पडलें तें आतां. आनी आमकां पयलींची आमची जी सवकळीची मसालेदार म्हणटा पळय तशी, बरें भाजिल्लो मसालो घालून घमघम वास मारता, उण्या बरोबर, पावा बरोबर, म्हणजे वेगवेगळ्या पद्दतीन ती खावपाक जाता. अशे तरेची पातळ भाजी जी 2012 वर्सा पासून आमकां सामकी सवकळीची जाल्ली आसा पळयत न्ही, ती पातळ भाजी कित्याक सोडपाची. ती एक बरें आसा, एक 15-20 दीस आमी पळोवया कशें खतखतें रुचीक बरें लागता काय कितें तें. पूण कांय ताजें धड लागना आमकां हें खतखत्याचें. अजून कांय कोणाक कल्पना ना की गोंयांत पिकयल्ल्यो कितल्यो भाजयो आनी गोंया भायल्यो कितल्यो भाजयो बी घालून, बटाटे बी घालून, टोमाटा बी घालून तें खतखतें रटरटतलें आतां. फुडल्या 7-8 म्हयन्यान ती रेसिपी रेडी जावपाक जाय. त्या खातीर मागीर हे सगळे ताका कॉन्ट्रिब्यूट करपी, हे खतखत्यान रेसिपी तयार करपी ए पार्टी आसा, बी पार्टी आसा, सी पार्टी आसा, डी पार्टी आसा. आनी आतां निदान ह्या खतखत्याचो विचार करून तरी ती जिबली चलता आपली पटा करून, तोंड आपलें उगडून एकलो जो शब्दांचे एका फाटल्यान एक बाण मारता, मिसायल मारता, ड्रोन सुट्टा, आनी कितें म्हणटा ते हॉविट्झर कॅनन्स बी म्हणटात तश्यो त्यो सोडटा, फार मारतात. एकलो मारता, दुसरो मारता, तिसरो मारता, आनी सगळ्यांचें भयंकर मनोरंजन जाता. मतदारूय बी तांकांय बी कितें तरी एक, हांव म्हणटात ताका की खूब फाटी एक कॅथार्सीस म्हणटा, दुख्ख विरेचन जाय आसता, कॅथार्सीस. सद्दां तेंच पळोवन लोकांक बेजार येता. म्हणटकीच कितें तरी एक तांकां एक्सायटींग अशे तरेचें हें जाय आसता की अरे ताणें पळय ताजेर हो आरोप केलो, ताका ताणें हें उत्तर दिलें. दुसऱ्या दिसा तो कितें ताका उत्तर दिता हें पळोवपाक सगळे आतूर जाल्ले आसतात. आनी मागीर सगळे चॅनल म्हणटा ते सारके हातून म्हणजे ते हात धुवन घेतात म्हणटात तशें. हो हाज्या फाटल्यान, तो ताज्या फाटल्यान, हो ताका एक प्रोवोकींग अशें तरी कितें स्टेटमेंट करूंक लायता, दुसरो मागीर ताका जाप दिता, दुसरो प्रोवोकींग कितें तरी स्टेटमेंट करता, मागीर दोगांनी प्रोवोकींग स्टेटमेंट केल्यार ताजेर मागीर परिसंवाद जाता, आंतरराष्ट्रीय, राष्ट्रीय, कॉस्मीक बी अशा तरेचे. आनी मागीर हें चालूच उरता. म्हणजे वेगळ्याच तरेचें एक जर्नलिजमांतलें खतखतें. आनी हातूंत स्टॅबिलिटी, क्वांटिटेटीव, क्वॉलिटेटिव्हचो बी कांयच नासता. की चडांत चड लोकांनी चडांत चड वेळ हें पळोवचें, हो उद्देश आसता तातूंतलो. म्हणटकीच आतां जें हांवें वेगळ्या प्रकारचें एक कामतीचें म्हणून एक खतखतें, तें कशें बेळशेल्लें खतखतें कितें म्हणपाचें म्हाका खबर ना. आतां हांव जें आतां कुर्मा भाजी म्हणटा तशी ती, काय उड्डा मेथी ती, म्हाका कल्पना ना. तुमकां वास येवचो ना जें हांव हांगा उलोवपाक लागलां तें आनी उलयता इतलो वेळ तें, तुमकां वास येवचो ना, तुमकां रुची कळची ना ती. पूण ती राजकारणाची रूच आसता पळय, ती पातळ भाजी आसूं किंवा खतखतें जें आसूं, अशे तरातराचे मेन्यूंतले प्रकार जे आसात न्ही, 50 वर्सां तरी चाखल्यात आमी. म्हणजे मोगो पक्षाच्या काळांतय आमी चाखल्यात वेगवेगळ्या तरेचे
मेन्यूतले प्रकार. ताज्या उपरांत काँग्रेसीन 1980 पासून मागीर आमी चाखल्यात 1998 मेरेन. मागीर 1998 पासून 2-2 दिसांनी वेगवेगळ्यो डिशीज आमी चाखल्यात. 2-2 दिसांनी 2-2 म्हयन्यांनी बी तशे. आणि मागीर तुमकां कल्पना आसा की 2002 पर्यंत भाईन आमकां बऱ्यापैकी पातळ भाजी वेगळ्या पद्दतीची त्या वेळाचेर टोमाटाची, म्हणजे ती हांव पातळ भाजी म्हणचो ना, ती वेगळ्याच तरेची भाजी आशिल्ली. म्हाका नांव दिवपाक जावचें ना. आमच्या मनोहरभाई पर्रीकरान 2002 ते 2005 जी आमकां रुचकूर भाजी दिली, ती पर्रीकराचीच एक ताजी रेसिपी वापरून तयार केल्ली, खाशेल्या मनोहर पर्रीकराची स्टॅम्प आशिल्ली भाजी. ताजी रेसिपी सुद्दां आज कोणाक मेळपाची ना. ती 2000 ऑक्टोबर, मदलो थोडोसो काळ सोडलो जाल्यार राष्ट्रपती राजवट आसतली बी कितें तरी, तेन्ना सरकार थोडे दिसांनी आशिल्लें. 2000 ऑक्टोबर ते 2005 फेब्रुवारी मेरेन मनोहरभाई पर्रीकर राष्ट्रपती राजवटीचो थोडो काळ जर सोडलो जाल्यार इतली तांणी बऱ्या पद्दतीन शिजयल्ली भाजी, तिका नांव दिवपाक जायना. आमी म्हणपाक शकता तिका की पर्रीकरांनी केल्ली एक खास आपलीच रेसिपी वापरून केल्ली ती बरी रुचीक अशी तरेची भाजी आशिल्ली, म्हणून लोक अजुनूय त्या भाजयेची रूच, ताजी टेक्स्चर, भाजयेचो वास, सगळे तरेचे म्हणजे ताजें जें आसा ती अजून याद काडटा की 2000 ते 2005 मेरेनची. पूण मागीर तुमकां खबर आसा न्ही की वेगळ्या तरेची भाजी लोकांक दिवपा खातीर दिल्लीच्यान आदेश आयलो, आनी मागीर ती भाजी कितें आसा ती 2012 पर्यंत आमी पळयली की ती कितें तेंच कळनाशिल्लें. पूण आनी एक पद्दतीची आमकां भाजी, मेथयेची भाजी म्हणपाक जाता किंवा आनी कसली तुमकां ती भाजी नांव दिवपाक जाता, ती खास अस्सल गोंयची भाजी अशी म्हणूंक जायना आमकां, पूण ती भाजीच आशिल्ली आनी ती चाखली लोकांनी. आनी मदें मदें ती लोकांक दिसताली की भाजी पिड्ड्यार जातली, आतां तीच वचून आतां पातळ भाजी बी आतां कदाचित लोकांक खावचीशी दिसतली. पूण ती पातळ भाजी येता येता अशी जाली, तयार शिजता आनी घालता लोकांक अशी जाली, आनी ती जावंक ना मागीर तीच उरली मागीर भाजी 2012 मेरेन. आनी 2012 मेरेन मात पातळ भाजी आतां लोकांक दिवपाचो निर्णय जाल्लो, आनी ती पातळ भाजी ज्या रुचीक पद्दतीन खूब रूच घेवन भितर बरी शिजोवन भिजोवन म्हणटात तशी ती लोकांनी आस्वाद घेतलो. खूब म्हणजे मन लावन लोकांनी 2012 पासून तिचो आस्वाद घेतलो. आनी आतां मातसो फरक पडलो ताज्या रेसिपीन, करपाच्या रितीन, तातूंत जे जिन्नस वापरता, चणे बी, हरवे चणे, धवे चणे, दोनी पद्दतीन आमकां पातळ भाजी म्हणटा ती करूंक जाता. ग्रीन पीस, व्हायट पीस, दोनी मजा पीस हे सगळे ग्रीन पीस, व्हायट पीस आमकां भायल्यानच हाडचे पडटात. गोंयांत कांय पिकनात ते तुका. हे वाटाणे गोंयांत कांय पिकना. मसाल्याचे जिन्नस पिकता, नाल्ल पिकता, सोय कातूंक जाता. बाकीचे जिन्नस खुबशे आसात ते हाडचे पडटात भायल्यान. तरी ती निमाणे गोंयांत आतां वाटेर सगळ्याक आतां खंय बऱ्या हॉटेलांनी तुमकां मेळटा आतां, आनी फामाद हॉटेलांनी बी मेळटा, कॅन्टिनांनी मेळटा. पयलो लोक ऑर्डर दिता पातळ भाजी आनी मागीर मिक्स भाजी आनी कितें कितें अशें खूब चॉयस आसता. 2012 पासून आयज 24 मार्च 2026 पर्यंत तुमीच सांगात आतां बरी लागता काय ना. बट ही आमची पातळ भाजी आतां ही खाता काय ना आमी. 2012 पासून आतां ही 14 वर्सां जाली पातळ भाजी. म्हणटकीच ह्या पातळ भाजीक लागून मातशें तरी कितें स्थैर्य उरलां न्ही, म्हणजे आसा न्ही, अविश्वासाचो ठराव ना खंय विधानसभेन कोणाच्या विरुद्ध, सभापतीच्या विरुद्ध ना, सरकाराच्या विरुद्ध ना. मातशें मागीर पातळ भाजी ती मागीर शिजताना मागीर कितें कितें प्रॉब्लेम जातात. ती मागीर चड केन्ना केन्ना शिजता, केन्ना केन्ना सारके भितरले आसता ते वाटाणे सारके शिजनात, ते घट्ट घट्ट लागतात, केन्ना केन्ना मोव मोव लागतात. म्हणटकीच आवडटा न्ही तुमकां ही गेली 14 वर्सां आमी बरी रुचीक पद्दतीन खातात ती पातळ भाजी. आवडटा न्ही. म्हणटकीच आतां खतखतें विचार करत न्ही, खतखतें आतां केन्ना तो आतां रेसिपी ते तयार करतले, ते सगळे जिन्नस घालून कितले घालपाचे ते कशें ठरयतले, आनी केन्ना ते मागीर शिजोवन वेवस्थीत रटरटीत जानेवारीन बी म्हणटा तशें ते मागीर वाडपाची तयारी करतले, आनी मागीर मार्चान लोक तयार जातले ह्या नव्या खतखत्याचो आस्वाद घेवपाक, रूच घेवपाक. आनी पातळ भाजीची कितें मागीर तर
म्हणजे आता लोकांनी ठरोवचेंच पडटलें की पातळ भाजी जर आमकां संवकळीची आसा इतली आनी कांयच प्रॉब्लेम ना, पोट बिगडूंक ना, कांय जावंक ना, ढेकर येवंक ना, अजिर्ण जावंक ना, जाल्यार ती पातळ भाजी आसा ती रुचीक सगळ्या भुरग्यां पासून सगळे इवन अंगणवाडीन सुद्दां म्हाका दिसता भुरगीं पातळ भाजी पातळ भाजी पातळ भाजी म्हळ्यार रोखडे धांवतात उणो आनी पातळ भाजी गरम गरम. बाकीचे कितें उपीट आनी ते कितें शिरा बिरा लोकांक भुरग्यांक वीट येता खावपाक, तिखट तिखट अशें जाय आसता, बरें रुचीक लाळ गळपाक जाय सारकी तशी. आनी खतखतें, त्या खतखत्याची निदान एक ट्रेलर तरी दिवपाक जाय आशिल्लो न्ही केन्ना तरी, की हे पळयात मातशें एक सॅम्पल तरी एक दिवपाक जाय आशिल्लें काय ना. तुमकां दिसना की हे खतखतें जें आतां चिंचपाचें आसा त्या खतखत्याचो एक सॅम्पल तरी आतां पातळ भाजी खातल्यांक दिवपाची गरज आसा अशें दिसना तुमकां? कित्याक दिनात तर ते आमकां आतां ते सॅम्पल? रावतात लोक न्ही आतां हें सॅम्पल चाखपा खातीर की बाबा बरें शिजतलें खतखतें, गोंयचें खतखतें, आमचें खतखतें, स्वयंपूर्ण म्हणटात तशें खतखतें, स्वयंपूर्ण पद्दतीन सेल्फ हेल्प ग्रूप बी तांणी सगळ्यांनी त्यो भाजी शिजोवन बी तयार करून हाडून दिल्ल्यो, हातूंतल्यान तयार केल्लें हें खतखतें. पातळ भाजे कडेन स्पर्धा करपी खतखतें, कॉम्पिटिशन करपी. म्हणजे फाल्यां चॉयस दवरीत खंयी हॉटेलांनी बी की बाबा रे तुका हें सामकें पॉप्युलर अशें लोकांक खूब आवडटा तें आतां ती पातळ भाजी, हो चॉयस तुजो काय तुका हें पळय आतां रुचीक सुवादीक अशें बरें खतखतें कितें जाय तुका? आतां खूब लोकांक प्रस्न पडटलो, जे ऑर्थोडॉक्स म्हणटात न्ही तांकां प्रस्न पडटा. कसलो प्रस्न पडटा? पळय, पातळ भाजी हांव पोळ्याच्या बरोबर, चपातीच्या बरोबर, रोटीच्या बरोबर, परोठाच्या बरोबर, नानाच्या बरोबर, नान म्हणजे नान, पंजाबी नान, उणो, पाव, कात्र्याचो पाव, पोळी, सान्नां, इडली बरी वता बरोबर. एक पातळ भाजयेन बुडोवन खावपाक मजा येता, रूच येता, जिबेरी बी बरी हें आसता. खतखतें म्हणटकीच तें शिता बरोबर खावंक जाय तुमकां, बरें हें आसपाक जाय, शिवराक हुमण, तोय, रोस बी कितें तरी आसूंक जाय. म्हणटकीच तें कशें खावपाचें? तें चपाती बरोबर भाकरी मातसो एक तरी प्रॉब्लेम दिसता की चपाती पोळे बी हाज्या बरोबर खतखतें खावंक जाता, ना अशें ना. आमी एडॅप्ट करपाक जाता, एडजस्ट करपाक जाता, ना अशें ना, ना अशें ना. पूण कितलें जालें जाल्यार पातळ भाजी ती पातळ भाजी म्हणून मागीर लोक चिंतत रावतले. जर खतखत्याचो जर तांकां खंयच वास येवंक ना, खतखतें बाबा शिजता म्हणून कळूंक ना, खतखत्याची रेसिपी तयार आसा म्हणून कळूंक ना, जाल्यार मागीर पातळ भाजी आनी लोकांक रावपाची इच्छा ना. खतखतें तयार जावन रेडी जावतासर लोकांक आतां पातळ भाजी नव्या स्वरुपान बाबा येता काय कितें हाजी उत्सुकता चड लागल्या 2027. म्हणजे तुमी कितें तें ठरयात. घरान आतां पयलींच विचार करात, जर सगळे जिन्नस आसा जाल्यार पातळ भाजीचो एक नवो फॉर्म्युला कितें तरी सोदून आतां रांदून सकाळीं फुडें ब्रेकफास्टाक रेडी दवरात, भुरग्यांक बी टिफिनान घालून दियात. नाजाल्यार मागीर खतखत्याची तयारी करात. म्हापसा बाजारान आमच्या सगळें मेळटा शुक्राराच्या, ह्या शुक्रारा येयात, सगळे जिन्नस व्हरात आनी बरें विचारपूर्वक साहित्य निवडून बरें रुचकर सुवादीक अशें खतखतें तयार करात आनी आयतारच्या जेवणाक बरें भूस मारात.